कसं घेऊन भोंवता कितें बरें हाडलं काय कितें? आवय आवय पाटलो घेऊन भोंवता वजन जाला तकलेर म्हाज्या आनी तूं पाटलो घेवन भोंवतय म्हणटा. तुका खबर ना ह्या पाटल्यान आश्वासनां आसा घे म्हणून. हो पाटलो आश्वासनाचो पाटलो, पण कितें आसा हे कागदारूच आसा. पाटल्यान कांय ना, पाटल्यान अजिबात कांय ना. पाटलो म्हाका तेका लागून माथ्यार घेवचो पडटा. कित्याक आश्वासनां तुका वाचून दाखयता. ह्या पाटल्यांतली आश्वासनां आहा पळय ते दाखयता. सगळ्यान पयलीं आमच्या सरकारान कितें केलें, अच्छे दिन तुमकां आपूण दितलो. हेज्या पयलीं तुमी दीस काडले 60 वर्सां 70 वर्सां तुमी जी काडली ती बेकार गेली तुमची. पण तुमकां आपूण बरे बरे दीस दितलो आनी तुमी सुखान उरतलीं. तुमचे भुरग्यांक सगळें कल्याण जातलें. सगळे वाटेन तुमकां बरें आसा. लोकांकूय दिसलें चल बाय अच्छे दिन येयले घेवया म्हणून. मागीर आपूण म्हणपालो भायले मनी म्हणपालो ब्लॅक मनी ते भायर धाडल्या म्हणपालो हेंच्यांनी. हे सगळे चोर म्हणपालो. हे ब्लॅक मनी सगळे घरान परत हाडूंक जाय म्हणपालो. ते हाडूंक जाय म्हणून चल लोकांक दिसलें चल बाय इतलो व्हडल्या व्हडल्या पयशांकारांचो पयशे भायर आसा तो जर हाडटा जायत आनी प्रत्येकाच्या बँकेन म्हणपालो ते हाडटलो जेन्ना 15-15 लाख येतले. लोकांनी लायनी केल्यो आनी तेतून आपले आपले पासबुकाचेर 100 रुपयान कोणें विदावट मनी झिरो हेजेर सुद्दां एका बँकवाल्यांक बी ऑर्डर दिली तेंचो पासबूक करूंक जाय म्हणून. लोकांनी धडाधड बँकेची लायन हेजी लायन तेजी लायन करून ते ब्लँक मनी हाडटलो म्हणून. 15-15 लाख येतले न्हू. आजून काय ते 14 वर्सां जालीं 15 रुपया येवंक ना. बरें दुसरी गजाल मागीर बेटी बचाव बेटी पढाव. चेडवांक म्हणपालो आपूण मान सन्मान दितलो. प्रत्येक गाडयेचेर बेटी बचाव बेटी पढाव म्हणपालो. चेडवांक कोण मारचें ना म्हणपालो. चेडवांक एज्युकेशन बरें दितलो म्हणपालो. सगळें बरें करतलो म्हणपालो. तसलो तोय पडलो पाट. आज चेडवांक शिकपाक मेळना. डॉक्टरा सारक्यांक रेप जाता आनी कितें उरलां. डॉक्टरा सारक्यांक रेप जाता. स्टुडंटांक रस्त्यार बसचें पडटा, बोबो मारचें पडटा. सरकाराच्या मनोहर पर्रीकारान फ्री एज्युकेशनाचें आनी स्कॉलरशिपाचें काडलें तेजेय खंय गुटलून गेलें म्हणून कांय खबर ना. तिसरी गजाल आसा महिलांक गृह आदार दिता म्हणटा. पयलीं 1500 रुपया दिता म्हटलेले. मागीर दुसऱ्या इलेक्शनाक 2000 दिता. 4 म्हयने येता 6 म्हयने येना. लोक बाबडे बँकेन वयता परत येता. बँकेवालो मागीर सांगता आगे येयली जाल्यार तुका फोन करता गे. येयली जाल्यार तुका फोन करता. सरकारान घातल्यारूच आमी तुमकां दितले न्हू नाल्यार खंयसून दितले. सरकाराक उगडास येयना. मागीर इलेक्शन परत येयलें जॉब 50,000 जॉब. एकट्यान सांगलें आपूण 10,000 जॉब दितलो. एकट्यान सांगलें 50,000 जॉब दितले. एकूय जॉब मेळना. झेत पण मारताले पळय ताका सांगपाचें ना. जॉबाक लागून जॉब दिता म्हूण सांगलें पण आज्जेचो बटवो घेवन तुमकां खबर आसा केदो व्हडलो स्कॅम जालो आनी पुजा सारकी अप्सरा सगळ्यो भायर सरल्यो घोळींतल्यो. शाखेची मॅडम बिडम कोण कितें कांयच कळोंक ना लोकांक. आनी लोकांक सगळें तें कितें आसा पटापणाचें हें घालून दवरलें आनी कांय ना. असलें आमचें. मागीर सगळ्या घरांनी म्हणपालो टॉयलेट दितलो शौचालय दितलो. हर घर शौचालय घर घर जल हम आपके आंगन में अशें करून योजना बारीक बारीक योजना खूब. हो पाटलो भरलेलो. हो पाटलो पळय आहा हो भरला. पाटल्यांनी आश्वासनांनीच हो पाटलो भरला. संडास PWD न्हू येदी व्हडली तेंची फॉर्मां पळय आसा टॉयलेट जाय म्हणून ते टॉयलेटीची फॉर्मां थंयच पडल्या. कांय मेळना. 1-2 काडटा दाखयता इनॉग्रेशन करता चवथ्या दिसा तें मोडून पडटा. टॉयलेटूय बांदले ते कशें शौचालय 2 दीस रावता इनॉग्रेशन करता आनी मागीर चवथ्या दिसा मोडून पडटा. असले हेजे. मागीर 3 सिलिंडर दिता म्हूण सांगलें लास्ट टायमार तुमकां खबर आहा. 3 सिलिंडर दिला. आजून ती सिलिंडर म्हाका दिसता ताका टायर बसोंक नासतले. चलोंक जाय न्हू त्या टायराक. ते आजून काय ती दारांनी पावना. पयलीं सबसिडी दिता म्हूण सांगलें. 400 रुपयाचो सिलिंडर आसलेलो तेन्ना बॉब आसलेली पळयना आमची हिरोईन कशी रस्त्यार बॉब मारून सामकी झेत करताली. इतलो म्हारग जाला 400 रुपया. आतां 1000 वयर जालो. ती बॉब मारिना. आतां खंयच्या खाटी पोंदान लिपल्या म्हणून खबर ना काय खंयच्या पाटल्या पोंदान लिपल्या म्हणून खबर ना. उगडास तो. मागीर येयलो बायणां. तुमकां खबर आसा आमच्या महाराष्ट्राचे आमचे काका त्या काकान हांगासर ब्रीज बांदलो धाकटोसो त्या हेतून म्हणजे उदकान वचपाक लागून. तो इनॉग्रेशन करून गेलो दुसरे दिसा तो घो जालो
आनी पयशे तितले खावपाचे जाय. प्रत्येक वेळ बिहाराक कितें जालें, येदो व्हडलो पूल बांदलेलो तोय बी घो जालो. अशें कितले तरी हेंचें काम न्हू नाकाम न्हू जालें. शेतकऱ्यांचें म्हणपा लागलो पयलींचें सरकार आसा शेतकऱ्यांक कर माफ नासलेले म्हणपा, आपूण कर माफ दिता म्हणून. तुमकां खबर ना दिल्ली केदो व्हडलो मोर्चा, वर्सभर ते लोक बसून रावले, आपल्या डेटेन शेतांतले झाडून खाल्ले, थंयच रांदताले, थंयच जेयताले, अशें करून हैराण केलें. पूण आजुनूय काय तांकां कितें धड मेळपाचें कांय वचना. चोरी तितली वाडली, डकेती तितली वाडली, दुसरें खून तितलेच वाडले, क्रायम इतले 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 वयर पावलो. आपूण येयले सगळे सुरक्षीत आसतले म्हणटालो, एक्कूय कोण सुरक्षीत ना. जाणटो सुरक्षीत ना, भुरगो सुरक्षीत ना, आवय ना, बापूय ना, सगळे वाटेन लोकांक त्रास आसा. तरी सुद्दां आमी म्हणटा कितें, हो सरकार जाय म्हणून. पाटलो म्हाजो भरला, हात म्हाजो दुखोंक लागला. आनीक सांगता तुका, नोकरीचे स्कॅम केदे जाले तुमकां खबर आहा? कॉलेजीची स्कॉलरशीप खंय बुडोवन पडली खबर ना. ह्या सरकारान 60 स्कुलां बंद केली, गव्हर्मेंटाची 60 स्कुलां बंद केली. म्हणजे हांकां भुरग्यांनी शिकलेले नाका आनी ते फ्री शिकलेले नाका. ते हेजें एज्युकेशन जाय पयशे दिवन प्रायवेट स्कुलांनी व्हेले. हांकां कापासतात ना. आपली स्कुलां गव्हर्मेंटाची स्कूल कशें बेनिफीट मेळोंक जाय, लोक कशे जावतले, भुरगीं कशीं येतलीं, तांकां कितें बेनिफीट जाय हें ते करिना. हे ते अजिबात करना. तुमकां खबर आहा न्हू, PT टिचर बी प्रिंसिपल जाता, हेडमास्तर जाता. हेंच्या सरकारान PT टिचर हेडमास्तर जाता, सर्टिफिकेट खापऱ्याचें येता आनी गितां धाडटा. पळय ना असलें हेंचें चल्लां. दुसरें आसा 60 स्कुलां हें जालें बंद जालें. चिंबलचो जागो पयला तो काबार करपाक ते लोक बावडे बसले आतां लायनी, तेंचो तो बोवाळ. करमळीचे ते लोक बावडे कितें तरी आपले भाजी पालो लावन खातात इल्ले, चल 2 दिसांनी एकदां भाजी विकली जाल्यार कितें पोटाचें जातलें म्हणून. जॉब ना, गोंयकारांक धंदो ना, सगळ्या वाटेन पार करून दवरल्या. आतां आनी नव्याक तुमकां खबर आहा न्हू, कुशावती 3 जिल्ले करता. जिल्ले कित्याक करता, ती कुशावती कित्याक मुद्दम थंयसरलो जिल्लो कित्याक करूंक सोदता की ती रानां नेत्रावळी उगे तेवटेन आसा पळय जागो बिगो, तो दोंगर बिंगर तो कसो आहा, कोणाचो आहा, कितें आसा ती म्हायती मेळपाक जाय. आनी ताकाच लागून ती कशी तरी थंय कशें वयतलो डायरेक्ट खंय तरी वचपाक जाय न्हू. तितून आतां म्हाजें घर हाडलें तुमकां खबर ना. म्हाज्या घरान गव्हर्मेंटाच्या जागेर कितलीं घरां आसात ती तांकां वेरीफाय करूंक जाय. कोमनुदाच्या जाग्यार कितलीं घरां आसूंक जाय ती तांकां वेरीफाय करूंक जाय. कोण इल्लीगल खंय रावता, कितें रावता हे लोकांनी जर पेपर दिले जाल्यार कळटलें न्हू. सरकारा कडेन तो आंकडो ना आनी म्हणुनूच म्हाजें घर हाडलें. म्हाजें घर लोकांक पिश्यान काडटा. तुमी पळयल्या कोर्टान, मामलेदारा कडेन, कलेक्टरा कडेन, मागीर दुसरे सिवील कोर्टान बिल्ल्यान सगळ्या कडेन घराची केसां, जाग्याची केशी. हांगा भाव भावा कडेन दुश्मन, हांगा काका हेजे कडेन दुश्मन, असले करून खून मारामारी हे ते जाग्याक लागून सुद्दां जाता. तरी सुद्दां तुका सांगता सरकार म्हणटा आमी खूब योजना काडल्या, आमी भरपूर योजना काडल्या आनी ती आमी लोकां पर्यंत पावयता. म्हणुनूच तो पाटलो घेवन येयला. पाटलो भरला आश्वासनान, उदरगतीन सगळो पाटलो भरला, पण ते लोकां पर्यंत पावना न्हू. हे पळय पालत्या गागऱ्यार पाणी.